नरकासुराचे कितें कोणाचे उजो मारतलो तोडटलो फोडटलो कितें तो नरकासूर फुल ते तुमकां स्पॉन्सर करता. पंटेमळ टीम सगळ्या बरी व्हडली टीम आसा तेंगेली. येवकार सगळे गोंयकारांक. आनी आमी आतां आसा पंटेमळ आनी आमच्या मुखार आसा पंटेमळ युवा मंच आनी तेंच्या कडेन आमी उलयता. सर जालो नरकासूर रेडी? चालू आसा? जातलो न्हू? रेडी जातलो? ओके. म्हाका सांगा तुमी नरकासुराची जी करता न्हू कितले दीस लागता करपाक? कितले दीस लागल्यात तुमकां करपाक? ऑलमोस्ट एक 20 दीस जाले आसा करता तुमी. सो कितले जाणांची टीम आहा तुमगेली? हांगा आतां म्हणल्यार एक 100 जाण आसा पूण आमकां 130 प्लस भुरग्यांची. ओके. आनी वाजोवपाची टीम कितली आसा तुमगेली? एक 40 जाणां तरी आसा. 40 जाणांची. कित्याक तुमचो वाजोवपाचो आवाज सामको बाजारां पर्यंत येतालो सो त्या आवाजाचेर पावलो हांगा. आमदाराची हेल्प कितें मेळटा तुमकां नरकासूर करपाक? नरकासूर तेणें स्पॉन्सर केल्लो अशें म्हणपाक शकता. ओके. सो नरकासूर फुल ते तुमकां स्पॉन्सर करता एवरी इयर. फाटली 2 वर्सां तुमी केलो नाशिल्लो नरकासूर, परत ह्या वर्सा तुमी परत कॉम्पिटिशनां देंवता. खंय खंय वतले पार्टिसिपेट? खंय खंय जातले? ओके. स्लोगन बी कितें आसा तुमचे कॉम्पिटिशनाचे? डायरेक्ट कॉम्पिटिशनाक. आनी कितें सस्पेन्स बी आहा नरकासुराचे? कितें कोणाचे उजो मारतलो तोडटलो फोडटलो कितें? हय. आनी रथाचो कितें कॉन्सेप्ट असो कितें आहा? सिक्रेट बी कितें आमकां सांगपाक शकता? मुखवटो करपाक कितले दीस लागता तुमकां? मुखवटो आसा तो नरकासुराचो मेन आसता सो तो तुमचो रेडी आसा, तयार आसा? ऑलमोस्ट रेडी आसा. आनी करपी कोण अर्दे जाण भितर पयला हे सगळे जाम जाल्ले आसले तरी करता. नायट शिफ्टूय करता. हांव येता वयता पळयता तुमकां. सो ते कितले दीस जाले तुमी करता आतां नरकासुराचो मुखवटो? 10 दीस जाले आमी कंटिन्युअस डे नायट. ओके. हय हय. तुमी नरकासूर आतां न्हू 10-15 मिनटाचो प्रोग्राम आसता नरकासूर नाचोवपाचो पूण तेका ट्रॅव्हलिंग करपाक भरपूर त्रास पडटा. सो भुरग्यांची कशी हेल्प मेळटा तुमकां? येता भुरगे सगळे पावता भुरगे? प्रिवियस तुमी कितें प्रायजां जिखिल्ले आसा आनी कितें? हय कुडचड्यार आमी फर्स्ट हाडिल्ले आसा. हय कुडचड्यार तुमी फर्स्ट हाडला. इवन केपें प्रायज केप्यां. सो तुमी काडलेली आसा प्रायजां. आतां तुमी नरकासूर करता न्ही मुखवाटो जावं किंवा बॉडीचें काम जावं हात पाय आनी बारकाय तुमकां कोण असो गायड करता सारको? असो लिडर कोण आहा तुमचो असो गायड करपाक तुमकां? रिकी भाई. तो स्टार्टिंगच्यान जेन्ना नरकासूर करता तेन्नाच्यान तोच आसा मेन. हय. जसो तो सगळ्यांक गायड करता सगळे तेज्या वांगडा आमी काम करता. ओके. सो तेज्या अंडर तुमी सगळे गायड करता प्रॉपरली तुमकां कशें कितें करप तें? ओके. मेन म्हणल्यार तो सगळे भुरग्यांक सांबाळून दवरता तेका लागून. हय एज अ ग्रुप भुरग्यांक येतात. काय तो इतलो व्हडलो ग्रुप अजून पर्यंत पळयलो ना. ओके. रिकी भाईक थँक्यू. म्हणल्यार अशेंच तुमचो तेंचो सपोर्ट तुमकां लाभोनी. आसा पंटेमळ टीम सगळ्या बरी व्हडली टीम आसा तेंगेली. ओके. 1 2 3 जय श्रीराम. वन्स मोर जय श्रीराम. ओके. ही आसली आमची पंटेमळ टीम नरकासुराची. तुम्ही सगळ्या कडेन वयचे आनी प्रायजां जिखपाची अशी आमची आशा आसा. थँक्यू.